सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर कर्मचाऱ्यांचो उणाव आसा, जाका लागून पुलीस अधिकाऱ्यांक दोनूय शिफ्टीत काम करचे पडटा। मडगांव पुलीस स्टेशनातय अशीच गत जाल्ल्यान थळाव्यांनी गृहमंत्री आनी मुख्यमंत्री हांकां आनीक पुलीस कर्मचारी तैनात करचे अशें विनवणी केल्या, जाका लागून ते ताण घेना आसतना आपले काम करूंक शकतले। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते मडगांवचे पुलीस स्टेशन जे आसात ह्या पुलीस स्टेशनार आसात आनी आमी एक मडगांवच्या पुलीस स्टेशनाचे न्हू आख्खे गोंयची जी पुलीस स्टेशन आसात चड करून सावथाची जी पुलीस स्टेशन आसात ह्या पुलीस स्टेशनाचेर स्टाफ जो आसा वो इतलो कमी आसा की जो तेंचो जो स्ट्रेंथ आसा तेज्याक अर्धान वो स्टाफ आसा आनी वो स्टाफ जो काम करता वो रातीन काम करता, नायटी करता आनी दिसा सकाळ फुडें परतो हांगा ड्युटी येता। म्हणजे हेजे वयल्यान सरकारान एक चिंतूंक जाय की हांगा स्टाफाचें कितें बर्डन हांगा येता। एक जर केन्नाय जर लॉ एंड ऑर्डर जर प्रॉब्लेम जाले जाल्यार स्टाफ खंयचो हाडटले। त्याच बरोबर हांगा कितलीशीं डेमोलिशन स्क्वॉड येतात, डेमोलिशनां धाडूंक पडटात। हांगा जो स्टाफ आसा तो स्टाफ तेणी खंय तरी कोर्टा स्टाफ धाडूंक पडटा, खंय तरी मिनिस्टराक बॉडीगार्ड म्हूण धाडूं, अशें करून जायते जे स्टाफ आसा हे अशें करून धाडूंक पडटा। पूण हांगा इतली कमतरता आयिल्ले कडेन आसा आनी पुलिसेचेर इतली बर्डन येयला ते खरेंच तकलेर पेज दिवन हांगा काम करतात। पुलीस ऑफिसरांचो जो स्टाफ इशू जो आसा तो आज खूब आसा तसो आसा आनी शॉर्टेज जी आसा ती गव्हर्मेंटाकूय खबर आसा। तातूंतल्यान कितें जाता की लॉ एनफोर्समेंट जी आसा ही एक प्रायमरी ड्युटी गव्हर्मेंटाची आनी जर लॉ एनफोर्समेंट जर सारकें असलें जाल्यार सिटिजन्सूय सेक्युअर आसतात। पूण आयच्या दिसा तुमी पळयलां आसतलें की क्रायम रेट वाडला, लोकांचो जो भंय आसता पुलिसांचेर तो गेला आनी एक वटेन जर पळोवपाक गेले जाल्यार आमी सद्दां पुलिसांक क्रिटिसायज करता आसता, पूण जर तांचे सायडींतल्यान जर पळयलें म्हाका दिसता आयच्या दिसा जर मडगांव टावनूच पळयलें जाल्यार तांचो स्ट्रेंथ आसतलो 120 काय कितें तरी, पण म्हणल्यार सँक्शन नाल्यार एक्चुअल स्ट्रेंथ जो आसपा जाय। पूण म्हाका दिसता ते अर्द्या नियरली सम 50 काय 60 ऑफिसरांचेर ते अवलंबून आसात। ते ऑफिसर कितें करतात, रातची ड्युटी आसता ती ड्युटी करून तांकां सकाळीं येवपा पडटा। आमकां एक वटेन म्हणल्यार एज सिटिजन्स आमकां वोट दाखोवपाचे अधिकार आसा, पण हातून पुलीस सोडून गव्हर्मेंटाचोय जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती होम मिनिस्टरान खरेंच पाळपा जाय। कित्याक तुमी फक्त चिंतपाक शकता 120 जो एक्चुअल स्टाफ जाय ते तातूंतल्यान जर फक्त 70 जर नाल्यार 60 जर फक्त काम करतात म्हणल्यार दर मनीस 2 जाणांची काम करतात। न्हिदेचो प्रॉब्लम पयर तो एक इन्सिडंट जाल्लो पळय लोकांपान कितें तरी इशू, हांव त्या इन्सिडंटाचेर पळयना, पण जर स्क्रुटिनी केली जाल्यार ओवर बर्डनिंग ऑफ पुलीस इज दॅट रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट। कित्याक तुमकांय खबर आसता जेन्ना खंयचोय मनीस स्ट्रेसान आसता तेन्ना एक दाखले इरिटेशन सुद्दां एक ताका एक व्हडले हातून दिसता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।